Like, subscribe, and get notified. After the 29th June, Feast of Saint Peter, who was originally a fisherman, the traditional fishermen in Goa begin their fishing activities. On Saturday, the parish priest offered prayers and blessed the boats to signal the start of the fishing season. He also prayed for the safety of the fishermen and their families. Fishermen hope that this year the new fishing season will be productive. आमगे ट्रेडिशनल पुर्वजांनी वाट करपाक म्हूण आम शिकयल्लें आमी फादरां आनी ब्लेसिंग कोताय ट्रेडिशनल रांपोणकार आनी ब्लेसिंग कोत्रीच कोणाकोळे ताकद आहा आनी मान्याय आहाय आनी कामदार आहाय तेमी दोयऱ्या वचपा जाता सो आमी हालपोर दोयऱ्या सिट्युएशन चोवन वचपाक शकतात आनी तेच परी ही पुर्वजान वाट केलो ती आतां आमगेले यूथ ती आजून पासून ते भाशेन कोण येताय सो तेकाय लागून आमगेले यूथ फिशरमॅन हांव बरी भलायक मागोता बरें सिजन मागोता नुस्त्याचे आनी तेगे कामदारूय बरे भाशेन सेफ्टी वयर पावल्या पुरो म्हणूय देवाकोय मागोता. आमचे बाणावलेचे आमचे खारवी भाव आमचे दर्याचेर येवन आमचे पुलिसा लागीं मागण्यांत सुरवात दिवन हे दर्यांत आपले रापूण घालतले बोटी घेवन येतले आनी ताचेर किरीत आमचे पादिगार पादलीगुरी गुरमचे बरोबर हे आमचे सगळे खारवी पुरसामण्यान येवन मागण्यान ताणें सुरवात दिल्या आनी आयज जावन ते म्हणटात आमचे दर्यांत वाट कशी करतात वाट करून दर्यांत आपूण मासळी धरूंक ते सुरू करतात आनी आयज ताणें ते ब्लेसिंग आतांच एक डेमो कसो करून दवरला आनी थंयसर ताण सगळे एकवटान येवन ते आयज ताण आपल्यो बोट्यो दर्यांत व्हरून हे वावराक सुरवात दितले. हे जावन आसा आमचे बाणालकारांचे ट्रेडिशन तशेंच दुसरे आमचे कार्बी बावी भाशेन ट्रेडिशन फॉलो करतात ते आमचे सदांच सुरू आनी आमचो सगळे खारव्याचो एकवट गोट जावं आनी आमचें जें ट्रेडिशन आसा तें सदांकाल आमच्या भुरग्यांनी आनी आमच्या फ्युचराक येतल्या नातरांनी तें सांबाळून दवरूंक आमी सगळे थंय मागता. ते खातीर आमच्या कारव्यांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आमी देवाचो खूब आशिर्वाद मागता आनी हे दोंद्यान ते सपोर्ट जावन जायते तांकां नुस्तें पडोवंक आमचो आवडो आनी आमची मागणी तांचे पासून सदांच आसा. सगळ्यांक तुमकां देव बरें.